काणकोण तालुक्याच्या बाटफळ हांगा दोग गुटां मदीं झगडीं जालीं आनी ह्या झगड्यान संतोष रिवणकर म्हणटा ताका मरण आयिल्लें आसा. आनीक काणकोण पुलीस स्टेशनावले पुलीस आनीक बाकीचो तांचो स्टाफ आसा ती हाजे डिटेल चवकशी करतात. इन गोवा खातीर दुशान प्रभू गोवाकर, काणकोण. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. रेवणकर आयज ते घर सायडीक आहा ते सील केलेले आसा, तेका काम करपाक बंद. पंचायतीन सील केल्ले. हय, पंचायतीन सील केलेले ते सील मागीर ओपन केले. तेजे उपरांत तेका काम करपाक. कोणी ओपन केले? तेणेच ओपन केला, तेजे मनीस घेवन. तेका ऑर्डर ज्या मनशाले सीज केले तेणे ओपन केले. हय, तेणी मनीस घालून, कित्याक तेका पंचायतींतल्यान परमिशन मेळूंकच नासले. तेका कोर्टान फक्त सील ओपन केला, फक्त तेणे आयकल्ले, तेणे आपले मनीस हाडून घालून ते सील ओपन करून उडयले. आनी मागीर काम चालू करता कसो, हाडटा उदक शिंपता, कोणाक भायल्या मनशां हाडटा, भायल्यान नितळ करता वयता. आनी मागीर आयज तो उदक शिंपोंक लागलो. उदक शिंपता शिंपता तो कोण तो भुरगो तेज्या वांगडा, तेणे लेबर तेजो कोण तरी रोहन म्हणून तो उदक शिंपता. हांवें ताका पयलो फोटो मारतालो, म्हाका आवय वयल्यान गाळी मारपाक लागलो, बुरशी बुरशी गाळी मारपाक लागलो. म्हाजे कडेन वॉयस रिकॉर्डींग ना. हांव येयलो पुलीस स्टेशनार, पुलीस स्टेशनार येयला कंप्लेन बी बरयली. आनी व्हडले भावाक मम्मीन कळयलें अशें जालें म्हूण तो येतालो, घरा येतालो. वाटेक कंप्लेन जालें, वाटेक तो मेळ्ळो मनीस. कोण मेळ्ळो तो? तो रोहन म्हणटा तो वाटेक मेळ्ळो. ताका वाटेक म्हळ्यार ताका विचारले आनी तेंची हातापायी जाली. आतां पळय जाली, तेणी कितें तरी ताका धुकलून उडयलो की मारलो तसले आनी तो पडलो. आनी म्हाजो भाव आज सोंपलो. तूं आशिल्लो तेन्ना? आतां पळय तेन्ना हांव आसलेलो. तेणें धुकलून उडयलें ताका? ताका तेणी धुकलून उडयला. आनी ताका लागून तो पडलो आनी तेजी तकली आपटली आनी तो रस्त्यार पडलो. तुजो भाव? आनी तो पळोन गेलो, पळलो तो गाडी आपली. तुज्या भावाचें नांव कितें? म्हाज्या भावाचें नांव संतोष रिवणकर. तो आतां एक्सपायर्ड जालो? तो एक्सपायर्ड जालो. पण त्यांची हातापायी झाली दोघ जणांची? हातापायी झाली त्यांची. तुम्ही प्रयत्न केला एकमेकांना सोडून घेऊ? सोडपाचा खूप प्रयत्न केलो. मागीर तो मनीस येयलो, हांव टर्न करता सोडयलो एका, आनी तेणे एकामेकाक धुकल्लो, थोडो भाव पडलो तेवट आनी तो पळ्ळो. आतां तो रोहन म्हणटा तो तोय ऍडमिट आहा? खंय आहा तो खबर ना. हांगा हॉस्पिटलांत घातलो, ताका कितें मॅडिकल ट्रिटमेंट जाल्या. मागीर ताका खंय व्हेला म्हाका कांय खबर ना. अँब्युलन्सान घालून ताका खंय व्हेला तो खबर ना. सतीश बाब, तुमी सील मारलेलें पंचायतीन? पंचायतीन तेजें काम जें घराचें चालू आसा तें सादारण तेगेलें. ह्या लोकांनी संजय रेवणकर, सचिन रेवणकर म्हणटा तेणी कंप्लेन केली. जेन्ना फावंडेशन प्रिंट लेवलाचेर आसतना, आनी प्रिंट लेवलाचेर आसतना तेजी कंप्लेन डिमॉलिशन ऑर्डर आयली. तेणें ती ऑर्डर तेणी चॅलेंज केली. चॅलेंज खंय केली? डेप्युटी डायरेक्टरां केली. डेप्युटी डायरेक्टरां करतकच ती केस थंय चालू आसा. आनी चालू आसतना हालीं म्हळ्यार हालीं सादारण 4 काय 5 तारखेक कितें, 12 तारखेक कितले, ताका तेणी डेप्युटी डायरेक्टरान ऑर्डर दिली की तें घर सील करचें म्हणून. इलिगल आशिल्लें कन्स्ट्रक्शन? इलिगल तेगेलें, इलिगल प्लॉटां आसा तेगेलें. तेणें प्लॉट आपल्या म्हूण सांगला. आनी घर तेजी आशिल्ली खरी, एक्चुअल प्लॉट नंबर 3 आनी तो घर बांदता 5. ओके. हय, 3 घर आशिल्लें तेजें आनी तो घर बांदता 5. प्लॉट तेगेलो कसो आसा, कित्याक जाणटेल्यांचो तेगेलो आज्याल नांवाचेर प्लॉट आसा म्हूण तेणें थंय परमिशन घेतलें. पूण घर तेणी तें घर एक्चुअल घर तेगे 3 नंबर प्लॉटां, पूण बांदता तो 5 प्लॉटां. आनी जेन्ना ऑर्डर आयली सील, हांव स्वता पंच मेंबर आनी आमचो सेक्रेटरी, आमचो पिवन, आमी तें वचून, आमचे दोन लेबर वचून तें सगळें घर सील केल्लें आनी ताका सील रिपोर्ट मेळ्ळो. आनी त्या दिसा ती म्हाका दिसता तारीख 1-7 काय कितें तरी. आनी मागीर 12 तेजी इमिजिएट केस आशिल्ली. 12 इमिजिएट केसीन ताका तेणी कितें केलें की एक एफिडेविट सबमीट केलें आनी कोर्टान ताका कितें सांगलें की पंचायती डायरेक्ट केलें की तें सील तुमी काडात म्हूण, सील काडात. पूण तितूंत ताका ऑर्डर सेक्रेटरी कितें केला की सील काडल्या सुद्दां तो काम करचो ना. ताका ऑर्डर कशी आसा की सेक्रेटरी की तें काम खंय परतून सुरवात जर जाता जाल्यार स्ट्रिक्ट वचून पळोवची म्हण, कारण तेणी कांयच काम करपाक जायना. इतलें सांगिल्लें आसतना हांव स्वता काल म्हाका रेगुलर थंय मागीर मनीस जाता, हांव थंय वता रेगुलर आसतना काल सुद्दां तेणें काळी तेजी नेट मारला काल. आनी आज 5:53 सचिन रेवणकर म्हणटा तेगे म्हाका फोन आयलो, जो तेजे सायडीच्यान जो कंप्लेनंट आशिल्लो तेगे म्हाका फोन आयलो की तो असो आसा, कोण तरी एकटो मनीस तेणें हाडला आनी तो अक्षरशा गाळी मारता आनी तें उदक शिंपता म्हण. म्हणटा आज आयतार तसो पळोवपाक गेल्यार कशें आसा, आमकां पोचूं मेळना, पोचूं मेळना. आनी आमचे कडेन जर वतले जाल्यार सुद्दां कितें तरी हातांत पेपर जाय पडटा. म्हणटकच हांव थंय गेलो ना, ताका सांगलें कितें, तूं जर पुलिशेक कळयला जाल्यार तूं तेचो व्हॉयस रेकॉर्ड कर
आणि कित कितें आसा तें रेकॉर्ड कर आनी पुलिसां कळय आनी पुलिसांक तूं आपय. ही आज 5:53 गजाल. आनी तेन्ना नंतर हो आतां इन्सिडेंट म्हाका कळना फुडें हांव पळय हांगा हॉस्पिटलांत आयला. तुमी आतां क्लेम कितें दोग जाणांचे हाता पांय जाल्यार तेणे मारलो म्हण तेका. हय सर. तुमी आयिल्ले आय विटनेस? आय विटनेस हांव आसा. जायतो लोक आसा पूण ते आतां खंय आसा गेला आमकां कांय खबरना. एट प्रेजंट आमी आसलेले थंय. खंय हो इन्सिडेंट जालो? हे गेटी कडेन काडून ती गेट आसा थंय. थंय दुखोवन उडयलें तेणे. हय, तेणे ताका दुखयलें. तेंचे हाता बी आयले की तेणी ताका पूश केलो. तो तकलेन पडला बा. आनी तेन्ना ताका म्हाका दिसता कितें तरी जालां आनी तो पळयलो. तो आपली गाडी उडोवन पळयलो थंयच्यान. ओके.